घेवन खंय असो हो मनीस ना लोक येता वयता लोक आमकां कावन्सिलरांक गाळी मारले संबंद उरता संबंद ना लोक टॅक्स भरून येताय पूण पयशे घेवन मनीस ना गेला मिटिंगे गेला दीपक कोमोरपाक दवरता चीफ ऑफिसर नासल्या कारणाक लागून हितून एक स्टाफ हिंगा ना जो जंट्स स्टाफ आहा पळय हितून जवळ जवळ सगळे जंट्स स्टाफ गेला लेडीज स्टाफ मदले उरता हिंगा कित्याक लोकांक एक सामको प्रॉब्लेम जाता कित्याक ह्या खातीर चीफ ऑफिसर फूल फ्लॅश मागता येता कारण आमी चीफ ऑफिसर जर फूल फ्लॅश केल्यार सगळीं काम जाताय टॅक्स भरपाक येताय लोक आमगे मुन्सिपालिटी टॅक्स भरपाक येता पूण टॅक्स घेवपाक मनीस ना इनवर्ड घेवपाक एक मनीस ना एक मनीस ना त्या सायडीन ह्याच ना त्या सायडीन संतू ना ही मुन्सिपालिटी कशी चलप म्हणून कळना म्हाका लोक येता वता लोक मडगांव सावन येता लोक वयता पळय आतां गव्हर्मेंटा काम आसल्या पसून ती फायल घेवपाक मनीस ना कितें लागून खाल्लें आसा अशें दिसता तुका म्हळ्यार चीफ ऑफिसरालें लक्ष नासता ना हेजेर अशें केन्ना घडलेलें पयलें अशें करून हें चालू आसा हें कोण उलयना ना हेमकें मेमो दिवपा जाय कोण चीफ ऑफिसरान चीफ ऑफिसर ओगी रावता आतां चीफ ऑफिसर ओगी कित्याक रावता म्हाका कळना म्हाका हें सदां चालू उरता लोक बेजारून ह्या कावन्सिलरान चेअरपर्सनाक गाळी मारताय डायरेक्टर म्हणटा सिवोन तेजेर लक्ष दिवपा जाय म्हणटा तो सिवोनान चेअरपर्सनान चेअरपर्सना बेश्टे धरपा चेअरपर्सन कांयच करूंक शकना अशें जर जायत तर लोकांक आमी आनी सर्वीस कशी दितली हे लोक फक्त पगार खावपा पुरती हिंगा येताय ह्या मुन्सिपालिटी पगार खावपाचे कितें एक पयसो हाडपाचो कांय ना जे फाटले आमगेले एरियाज कितें कोण कोण भरपा आसा पळय रिकवरी कांयच ना बेश्टी एक सिवोन एक नोटीस काडला हे ऑर्डर काडला वचोन इन्स्पेक्शन करची म्हणून म्हळ्यार कोण कोण पयशे भरपा उरले कोण टॅक्स भरला बेश्टे नांवा पुरती काडला आनी दवरला त्या मनशाक धाडपा जाय आसलो न्हू कोण धाडना हें अशें करून आतां मुन्सिपालिटीत जर आमी लोकांक हें दिवंक शकनाय तर आनी आनी फुडें कांय जावपा ना तेजेर तुमी मिटींग बी कितें घेतली काय कितें मिटिंगे उलयले सिवोन चेअरपर्सनान नोट घालून धाडलो सगळें धाडलें कांय कांय जायना आनी हितून जवळ जवळ 7 जाण 8 9 पिवन आहाय लेबर धरले ते सगळे हाडून हितून दवरला ऑफिसान दवरला 9 जाण हे पिवन आदलो एकामेका आदलताय सामके म्हणल्यार आमकां खंय तर गार्बेजी घालपा जाय नाल्यार तेजेरूच सिवो लक्ष ना आतां कोण कोणा म्हणून कांय ना प्रत्येक लोक हाडटा मुन्सिपालिटी दवरता पिवन हाडून दवरताय पिवन म्हणून दवरताय पिवन आमगे दोगूय जाण लेबर आहाय 7 जाण ह्या लोकांक गार्बेजी घालपा जाय आमकां जवळ जवळ ह्या त्या मुखाल बिल्डिंगेचे 5 मिटरांचेर 33 लाख रुपया भरपा जाय 33 लाख आमच्यान हे 1 मिटराचेर वचून हाडूं 5 मिटरां वयल्यान हे पयशे कलेक्ट करूंक जायनाय खंयच्याच हितून आमकां डायरेक्टरान सांगलें ना तेमचे कडच्यान पयशे घेयनाक म्हणून बेश्टे केस कोर्टान आसा म्हणटा पयशे घेयनाय मागीर हितून कोणा तरी हात आसा प्रत्येक ह्या स्टाफाक हितूंतल्यान कमिशन आसा अशें दिसता म्हाका नाजाल्यार तेमगे रिकवरी कित्याक जायना तें म्हाका कळपा जाय न्हू स्टाफाक कमिशन आसा ट्रेड लायसन्स काडला हितूंकय स्टाफाक कमिशन आसा 70% लोक जे आसा पळय हांव सांगता ट्रेड लायसन्स काडनाय ह्या ट्रेड लायसन्स काडना हे आमकां डायरेक्ट कमिशन आसा ह्या लोकांक लोक कावंटराचे पयशे हाडून ते आमकां घेवपा जर एक मनीस ना तर आनी लोकांक रिकवरी करता कितें आमी